नमस्कार. आकाशवाणी पणजेच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं प्राप्ती गांवकर तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. राष्ट्रपती भवनात आयज सांजवेळार जाल्ल्या 2026च्या पयल्या नागरी पुरस्कार सुवाळ्यांत राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी पद्म पुरस्कार भेटयले. पद्म पुरस्कार हे देशांतले सगळ्यांत उंचेले नागरी पुरस्कार आसून पद्मविभूषण, पद्मभूषण आनी पद्मश्री अशा 3 वर्गां भितर विभागून दितात. आयज 2026 वर्साच्या पयल्या नागरी पुरस्कार वितरण सुवाळ्यांत राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी 2 पद्मविभूषण, 6 पद्मभूषण आनी 58 पद्मश्री अशे 66 पद्म पुरस्कार प्रदान केले. अस्तंत आशियांतल्या संकश्टाचे फाटभुंयेर देशाची अर्थवेवस्था घटमूट आसा हाचेर भर दिवन वित्तमंत्री निर्मला सीतारामन हांणी आयज इंधन, सारें आनी परकी चलन ह्या गजालींचेर चड लक्ष केंद्रीत करपाचो उलो मारला. सिडबीचो 37वो स्थापना दीस मनोवपा खातीर मुंबयत घडोवन हाडिल्ल्या कार्यावळींत उलयतना वित्तमंत्री निर्मला सीतारामन हांणी डिझेल आनी पेट्रोलाचेर अबकारी कर उणो केल्यार 1 लाख कोटी येणावळीचो फायदो जातलो अशें सांगलें. भांगराचे दर वाडत आशिल्ल्यान कांय आव्हानां निर्माण जातात अशें तांणी नदरेक हाडलें. तेल आनी भांगर सारकिल्ल्या आयात केल्ल्या वस्तूंचो वापर उणो केल्यार देशाची अर्थवेवस्था आनी परकी चलनाचो सांठो घटमूट जातलो अशें सांगून केंद्रीय वीज मंत्री मनोहर लाल खट्टर हांणी आयज इंधन संवर्धनाचें आवाहन राष्ट्रीय हितांत आसा अशें सांगलें. हरियाणाच्या जिंद जिल्ल्यांतल्या बीबीपूर गांवांतल्या सुनील जागलानी हांच्या कुटुंबाक भेट दिवन मिडिया कडेन उलयतना इंधन वांटोवपा खातीर आपल्या अधिकृत काफेंतल्या वाहनांचो आंकडो उणो केल्ल्याचें मनोहर लाल खट्टर हांणी सांगलें. सामाजीक जागृताय आनी सुदारणा करपाचो हेत आशिल्ल्या मोहिमे सयत सुनील जागलानी हांच्या सामाजीक कार्याची तांणी तोखणाय केली. सुनील जागलानी जी से हमारा बहुत पुराना संबंध है. बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ का अभियान भी मोदी जी की प्रेरणा से देश भर में चला और उसी दौरान उस मुहिम को तेज करने के लिए इनका जो इनिशिएटिव था सेल्फी विद डॉटर्स, उसने उस अभियान को गति देने में बहुत काम किया. प्रधानमंत्री जी ने स्वयं इसका नोटिस लिया और मन की बात में इसका उल्लेख भी उन्होंने कई बार किया. वाडत वचपी वीज मागणीचो उल्लेख करून तांणी देशांत 21 मे ह्या दिसा 271 गिगावॅट विजेची चडांत चड मागणी नोंद जाल्या आनी ती पुराय जाल्या अशें म्हणलां. देशांतल्या एलपीजी शुद्धीकरण कारखान्यांचें उत्पादन दिसाक 50,000 टन मेरेन वाडयलां. प्रवासी भारतीय लोकांकडेन भारतीय दूतावास आनी वाणिज्य दूतावास संपर्कांत आसा अशें विदेश मंत्रालयाचे म्हणयारे रणधीर जयस्वाल हांणी सांगलें. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या संयुक्त अरब अमिरात भेटीचेर भर दितना जयस्वाल हांणी जायत्यो म्हत्वाच्यो कबलाती जाल्यात जाका लागून भारताचे उर्जा सुरक्षेक चालना मेळ्ळ्या अशें म्हणलां. Several key agreements were signed during the visit which have given a boost to India's energy security, in particular on supplies of LPG, as also strengthening our strategic petroleum reserve. There were agreements on investments, so flow of fresh investments from Abu Dhabi, from UAE to Indian entities in infrastructure and other sectors. In addition, we also signed a framework for the defense strategic partnership, which has again given a boost to our defense partnership with UAE. देशांत पेट्रोलियम उत्पादनाची सुटसुटीत पुरवण जावची हे खातीर सरकार जायते यत्न करता अशें अस्तंत आशियांतल्या हालींच्या घडामोडी विशीं आयज नवी दिल्लींत जाल्ले आंतरमंत्रालयीन बसकेन म्हायती दितना पेट्रोलियम आनी सैमीक वायू मंत्रालयातली संयुक्त सचीव सुजाता शर्मा हांणी सांगलें. खेळ इंटरनॅशनल असोसिएशन ऑफ अल्ट्रा रनर्स 24 वरां चलपी आशिया आनी ओशिनिया चॅम्पियनशिपांत 5 पदकां घेवन भारतान इतिहास घडयला. नॉर्वेच्या ऑस्लो शारांत आयज पयल्या फेरयेच्या सर्तींतली नॉर्वे बुद्धीबळ 2026 ही सर्त सांजेच्या 8:30 वरांचेर सुरू जातली. हवामान भारतीय हवामान खात्यान दिल्ली खातीर येल्लो अलर्ट जारी केला. फुडल्या 3 दिसांत उष्णताय वाडपाचो अदमास तांणी उक्तायला. हवामान खात्यान दिल्ले म्हायती प्रमाण फुडल्या 2 दिसांत हरियाणा, चंदीगड, पंजाब, बिहार, छत्तीसगड, मध्य प्रदेश, आंध्र प्रदेश, उदेत राजस्थान, झारखंड, ओडिशा, तेलंगणा आनी अस्तंत उत्तर प्रदेशांत उष्णतायेची परिस्थिती टिगून उरपाची शक्यताय उक्तायल्या.
मजगती आयज ईशान्य भारत अस्तंत बंगाल सिक्कीम केरळ माहे तामिळनाडू पुद्दुचेरीच्या कांय वाठारांनी व्हड प्रमाणात पावस पडपाचो अदमास भारतीय हवामान खात्यान उक्तायला. इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आमच्या फुडले राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटले फाल्यां सकाळीं 8:40 नमस्कार.